सर सध्या त्या काणकोणांतल्या 2 बिचांचेर नेस्टिंग जावपाक स्टार्ट जाला. सगळ्यान पयलें नेस्टिंग खंयच्या बिचार जालें आनी केन्ना जालें आनी कितली तांतयां घातल्या आनी टील आज पर्यंत डिटेल सांगा. तर आमची आगोंडा नेस्टिंग सायट आहा आनी गालजीबागा नेस्टिंग सायट आहा. आगोंडा नेस्टिंग सायटीर 28 तारखेक नेस्ट जाल्ले, तितून आमकां 65 एग्स मेळिल्ली. दुसरे नेक्स्ट आगोंडा 29चेर जाले, ते आमकां 107 मेळिल्ली. तशेंच आज नेस्टिंग जाला गालजीबागा 2 तारखेक, थंय आमकां 113 नेस्ट मेळिल्ली. तर अशेंच आमचे वाडटले. मातसो एक डिले जाल्लो आसा आमकां नेस्ट जावपाक, कारण तो पावसाचें वातावरण आसलें फाटल्या दिसांनी, म्हणून मातसो डिले जाल्लो आसा. लास्ट इयर आमकां 16 नोव्हेंबरासून स्टार्ट जालें. हे फावटी मातसो डिले जाल्ल्या कारणान तो पावसाच्या वातावरणा खातीर आमी डिले जालो अशें समजुया. तर आमकां ह्यान फुडें अशेंच नेस्ट वाडटले आनी आमकां लोकांनी भरपूर हेल्प केलो. लास्ट इयरूय हेल्प केलो आनी आतांय लोक हेल्प करतले. आनी लोकां कडेन एक रिक्वेस्ट आहा, ही प्रॉपर्टी जी आहा, कासो जी आहा, ती प्रॉपर्टी फक्त फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची न्हू, तर हे हर एक मनशाची प्रॉपर्टी, आपली प्रॉपर्टी अशी समजून तेंच्यांनी तेंची राखण करपाक जाय. आनी कितें तर नेस्टिंग येयलें जाल्यार इमिडिएट आमकां इन्फॉर्म करून ते आमी रिलोकेट करून जाता तितलें तेंकां सेव करुया. तिनूय कडेन आमची नेस्ट टोटल 285 जाल्ली आहा सद्या तरी. आनी आमी आतां पोरूच्या रिकॉर्डाक ब्रेक करूंक सुद्दां आमी शकता अशें म्हाका एक अंदाज आहा. पळोवया, तरी पूण पावसाचें वातावरण आहा जाल्यार मातशें कमी जावंक शकता, जाल्यार आमकां पोरूच्या इतलीच अंडी जावंक शकता. पोरू कितलो आशिल्लो सर आपलो स्टार्ट आतां? अंदू आमची 285 एग्स जाल्ली आहा. तर लास्ट इयर आमची 22,965 जाल्ली आहा. तर आमी पोरूच्या एका रिकॉर्डाक तेंकोंक शकता. जर पावसाचें वातावरण जर क्लीन आसलें जाल्यार आमी पोरूच्या रिकॉर्डाक आमी तेंकोंक शकता. सर सद्याक आतां जेन्ना डिपार्टमेंट नवी नवी एक्टिविटी बीन करता म्हणजे एनवायरमेंटाक सस्टेनेबिलिटी जावपा खातीर ह्या वर्सा तशें कितें नवें कितें तुमकां कितें सजेशन्स बी आयले डिपार्टमेंटा थ्रू? नवे सजेशन्स म्हणून बीच लायनीक सगळें प्लांटेशन, शेल्टरवर प्लांटेशन करपाचें चिंतलां. सद्या आमचे आगोंडा, गालजीबाग, वार्का, वेलसांव ह्या सायडीन आमी शेल्टरवर प्लांटेशन केल्लें आहा आनी तेचो सक्सेस रेट आमकां जवळ जवळ 50% मेळिल्लो आसा. गालजीबागा तर एकदम एक जवळ जवळ 70% रेट मेळिल्लो आहा सक्सेस सर्वायवल रेट. हातूंतल्यान कितें रिजल्ट येवंक शकतलो सर? हितूनसून रिजल्ट येवंक शकता म्हणजे आमचे सँड इरोजन जाता पळय ते आमचे कमी जातले आनी मोर टर्टल जावं आमचे वायल्ड लायफाक हेल्प जातलो. आगोंद आनीक गालजीबाग बिचाचेर काणकोण तालुक्याच्या हे दोनी बीच जे आसात ते रिजर्व कासवां खातीर आसात. आनीक आतां कासवांनी अंडी घालपा खातीर गालजीबागान येवपाक सुरवात केल्या. आनीक काल 2/1/2025 हाका जवळ जवळ 113 अंडी जी आसात ही हांगा घाल्ली आसात म्हूण म्हायती RFO राजेश नायक हांणी दिल्ली आसा. आनीक राजेश नायक हांच्या मार्गदर्शना खाला तांचे जे लोक हांगा आसात ते बरें काम करतात, ताका लागून गांवच्या लोकांनी तांचें अभिनंदन केलां. आनी अशेंच काम सुरू उरचें म्हणून बी तांच्या अपेक्षा आसा. त्याच बरोबर आमचो गालजीबाग बीच आसा तो एकदम क्लीन आनी बरो आसा. आनीक जो कासवां खातीर रिजर्व आसा ताका लागून हो बिचाचेर लोक बी कमी येतात आनी ताका लागून हो बीचूय निवळ आसा आनी तांची अंडी बी सुरक्षीत आसात. गेल्ली फावटीची अंडी 22,000च्या वयर घाल्ली आनी तांची पिलां समुद्रान सुरक्षीत सोडिल्ली. त्याच बरोबर आतां बी सद्याक 113 अंडी घाल्ली आसात आनी अंदू मातसो लेट जाला अशें म्हूण RFOन सांगिल्लें आसा. त्याच बरोबर तांचे मार्गदर्शना खाला ही पिलां व्हडली करून समुद्रान सोडली वतली आनी ताका लागून लोकांनी समाधान बी व्यक्त केलां. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.